भगवंत फ्रांसीस शेवेराचे रेलिकेन बेसांव दुयेंत आशिल्ल्यांक कुडीची मोनाची आत्म्याची पिकोवणी मेळच्याक जी कोण बुजवण सोदतात तांकां देवान बुजवण दिवच्याक जी कोण आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां देवान आशिर्वादान भरच्याक जी कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांकां देवान आशिर्वादान भरची आनी तांचो कुटुंब पवित्र करचो हेरो तुमच्यो गरजो आसात त्यो सगळी मनांत दवरात आनी हो आशिर्वादांत आमी घेवया सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचवो चोरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता शितळ उदकासरय तो म्हाका व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता भगवंत फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलो हांचो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भगवंत फ्रांसीसा कडेन मागचें आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी चोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पळयतात म्या सगळें बापाक वाखाणटा आनी सर्वोदितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन San Francisco Xaviera Wadakura Radhi Sancha Moga Las Dolia Besangal Saiba Besaram Chau सांभाळूं आमकां कोपान तुज्या बेसांगा सायबा शारा गोंयच्या